नमस्कार. आज आम्ही पर्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन केरी गावात आसात. केरी गावात हांगासर वॉटर सप्लाय PWD डिपार्टमेंटाच्यो अश्यो 3 टाकयो मोठ्यो आसात 2 MLDच्यो. काल आमी हांगा विजीट दिली जाल्यार तेंची काल धांवपळ सुरू जाली. कित्याक लागून ती आमकां खबर ना. जेन्ना आमी त्या टाकये मेरेन पावले जाल्यार टाकयेक पळोवनूच दिसता ह्या टाकयेचें मेंटेनन्स जाला काय ना तो. केन्ना करूंकूच ना असो दिसता. टाकयेन भितर देंवपाक लागून एक सिडी आसा, ती सिडीक इतली रस्ट लागला ते तुमीच पळयात. वयर धांपपाचें झाकणूच ना, गायब. ह्या टाकयेच्यान कितलेशेच गांवांक पाणी पुरवठो जाता. शिरोले जावं, घोटेली, कॉलनीन, केरी अशें इतर काही गांवांत. जाल्यार एकल्याकूय धाडस येवंक ना की विचारतली हांकां म्हणून. कोणाक कितेंच पडोन गेल्लेलें ना. हेच्या भितर कोण पडलो, कोणें कितें उडयलें, विशबाधा जाली जाल्यार कोणाक विचारपाचें तेंच कळना. हांवेन जेन्ना ऑफिसराक तेंच्या कॉल केलो इंजिनियराक, जाल्यार ताणें म्हाका अशें उत्तर दिलें की 2 दिसांनी खंय झाकण करणारो मनीस येवपाचो आसा म्हणून. जाल्यार इतले दीस खंय नासले काय विचारले तेन्ना ताणें नाच म्हणून सांगलें. तूं कितलीशींच वर्सां जालीं खंय, ताका झाकण म्हणटा तें ना खंय. जशेंच आमी डॅमा लागींच गेले. डॅमा लागीं जाल्यार त्या दोनूय टाकयेंचे 2 MLDचे टाकयो ज्यो आसा तेजी तीच परिस्थिती. मेंटेनन्स म्हणटा तोच ना. वयर धांपपाचें झाकणूच गायब. वयर सिडी चडपाक लागून कोणूय चड कितेंय उडोवंक शकता भितर. तेका फेन्सिंग केल्लेलेंय ना. झाकण म्हणटा तें ना. थंयसर आयन रिमुवल प्लांट जो आसा तेका रस जर पळय सारकीच ना. हेजो केन्ना मेंटेनन्स केल्लो असोच दिश्टी पडना. तुमीच पळयात ह्या माध्यमाचेर. तेच्या सायडीकूच गार्बेज. थंयसर कॅमिस्ट म्हणटा तोच ना. सगळें पळयता तो लॅब एटेंडंट कोण तो पळयता. लॅब एटेंडंटूच सगळें वॉट्सॅपाचेर सगळें कितें धाडपाक जाय तें धाडटा. जाल्यार कॅमिस्ट म्हणटा तो विकान एक फावटी येता खंय. आतां पळया हांगासरलो रिप्रेझेंटेटिव्ह जो आसा जे कितें करतात ते. हेंकां जर खरेंच जर लोकांचे पडोन गेल्लेले आसा काय ना. धन्यवाद. नमस्कार. हांव समीर गोळेकार आनी म्हजे वांगडा विश्वासराव लक्ष्मणराव राणे. आयज आमी केरीच्या गांवाच्यो वेगवेगळ्यो समस्या आसा तातूंतली एक उदकाच्या बाबतींत जी जेन्युइन प्रॉब्लम आसा. उदक आमकां निव्वळ येयना. ह्या खातीर आमी प्रत्यक्ष प्लांटाचेर भेट दिवपा खातीर आयले. आयज जेन्ना निव्वळ उदक येयना म्हणजे कित्याक खातीर निव्वळ येयना हें पळोवपाचो आमचो उद्देश आसलो. नळांतल्यान उदक येता, तितूंतल्यान कोयर येता, सादारण आमचो गाळ येता. हो गाळ कित्या खातीर येता हें पळोवपाचो आमचो उद्देश आसलो ह्या भेटीच्या माध्यमांतल्यान. जाल्यार आमी प्रत्यक्ष येयले तेन्ना पळयलें की टाकयो आसा हांगा, पूण त्यो टाकयांक झाकण लायिल्लें ना, त्यो ओपन आसा. हो त्या कचऱ्या भितर गाळ पडपाचो एक किंवा फिल्ट्रेशन एक वेळ सारकें नासत त्या माध्यमांतल्यान तो गाळ थंयसर वयता आसत हें आसा. दुसरी गजाल आमी वेगवेगळ्या स्पॉटाचेर वचून पळयलें जाल्यार थंयसर आमकां एकी कडेन प्लास्टीक गार्बेज उडयल्लो आसा डिपार्टमेंटाचो आनी तितूंतसून तो जाळलेलो आमकां प्रत्यक्षान थंयसर नजरेक येयलो आसा. जाल्यार ह्यो समस्या आसात त्यो निराकरण करपाची जबाबदारी सरकाराची आसा, सरकाराच्या अधिकाऱ्यांची आसा त्या ह्या डिपार्टमेंटाच्या वॉटर सप्लायच्या. ह्या हितूंतल्यान आमकां एक गजाल दुसरी कळोन येयली की उदक जें निवळ करपा खातीर जें हें आसा तें आमकां एटेंडंटान थोडी आमच्या आपल्या पद्दतीन जी कितें आहा म्हायती ती दिली. तुमकां फुडें विश्वासराव राणे सांगतले. पूण आमकां हो प्लांट आसा तो लोकांच्या जिवा कडेन खेळचे न्हू ही मागणी. कित्याक कचरो आमकां दिवच्या परस आमी जे पयलीं उदक खाताले, झरीचें उदक खाताले, बांयचें उदक खाताले तें बरें परवडलें अशी परिस्थिती सरकारान आमचेर हाडची न्हू. आनी बऱ्या पैकी उदक आमकां निवळ जल आमकां हर घर जल दिता पळय तें आमकां मेळचें ही आमची मागणी आसा. हेचेर स्थानीक आमदारांनी स्वता जावन लक्ष घालचें जेणे करून आमकां खरेंच
मेळटा काय ना आपल्या नेतृत्वा सकयल काय फक्त आमच्या दोळ्यांक उदक लावपा खातीर लोकांच्या घरांनी उदक पावता अशें करचें न्हू तर तें क्लीन उदक येता हें तेंच्यांनी स्वता प्रत्यक्ष भेट दिवन आनी तांकां ती डायरेक्शन्स दिवन पळोवपाचें. नमस्कार. आमकां जेन्ना आमच्या गांवच्या भावांनी सांगलें की आमच्या घरांनी उदक देखून सारकें येना आनी आमी पळयताले आमच्याय घरान येनासलें उदक, लोकांच्या घरांनी येना. पूण कशें आसता आमी तो स्वताहून येवप आनी स्वताच्या घरान उदक बरें येना म्हणून तो विशय हातीन घेवप हें खंय तरी चुकीचें. म्हणून आमी रावले की एकंदरीत गांवच्या आमच्या भावांक कितलोसो त्रास जाता आनी गांवचे भाव आमचे कितलेशे अशें घाण उदक पिता. जेन्ना हो विशय आमकां कळ्ळो की खंय तरी गांव एक धोक्याच्या म्हणजे जिवाक हानिकारक आसा ह्या मार्गान वता, तेन्ना आमी म्हटलें की वचून वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटार एक भेट दिवया. ताच्या परस सकयल एक वॉटर इनटेक प्लांट आसा थंय भेट दिवया. आनी जेन्ना आमी आयले तेन्ना आमकां दिसून आयलें की जो वॉटर टँकाची जी ओपनींग आसा वयली ताका मेन झाकणूच ना आनी थंय भोंवत्यान माकड भोंवतात, थंय कचरो आसा. जेन्ना त्या टाकयेक झाकण ना ती टाकी कितलीशी सेफ आसा, उदक प्युरिफाय जावपाची नंतरची गोश्ट, पूण ती मुळात पयली टाकी कितलीशी सेफ आसा जेन्ना त्या टाकयेक झाकणूच ना. वयल्यान जाय तशें घाण पडटा, माकड थंय मुततात, कचरो पडटा भितन वाऱ्यान येवन. ताच्या भायर जेन्ना टाकये भितर पयलें तेन्ना ती टाकये भितन देंवपाक जो लॅडर आसा तो पूर्ण कलम जाल्ली आसा त्या लॅडराक. तो इतलो कोरोडेड जाल्लो आसा, इतलो की लिटरली तेतूरसून ते रस्ट मटेरियल उदकान पडटा. तुमी उदक क्लीन करपाक ब्लिचींग पावडर घालता, बरें ब्लिचींग पावडराचें काम कितें तर ते जंतू मारता. पूण जें आमच्या पोटान लोखण वयता गंजलेले ताजो सोल्युशन कितें? तुमी इतलीं वर्सां थंय गव्हर्मेंट सर्वंट कामाक दवरल्या, तांचेर तुमचो ताबो ना काय? थंय तांकां तें डेली दिसता. तेंच्यांनी मागणीय केल्या आसतली आमदारा कडेन किंवा मिनिस्टरां कडेन की हेजेर लक्ष दिवचें म्हणून, पूण तेचेर आजून खंय तरी दुर्लक्ष केल्लें आमकां दिसून येता आयज. आनी जेन्ना आमी वयल्या प्लांटार आयले म्हणजे वॉटर जे इनटेक जावन वयल्या प्लांटार जे उदक येता खंय ब्लिचींग जाता थंय आमकां कळून आयलें की तो वॉटर टँक 6 म्हयन्यान एकदां क्लीन जाता. आतां म्हाका सांगा 6 म्हयन्यान एकदां क्लीन जाल्लो वॉटर टँक आयज समजा तो क्लीन जालो, आयच्यान 6 म्हयने तो क्लीनूच उरतलो ना, 1 म्हयनो क्लीन उरतलो. नंतर 5 म्हयने कितें? तो चिकल लोकांच्या पोटान, आमच्या पोटान. आमी आयज 60 वर्सां जालीं हें चिखलाचेंच उदक पिवन मोठे जाले. कशें तरी आमच्या आवय बापायनी आमचें आरोग्य सांबाळून दवरलें. उदक आमकां घरान प्युरिफाय करचें पडटा, तर घरानूच उदक प्युरिफाय करपाक जाय जाल्यार हें बांदलां कित्याक? आनी एक मेन विशय म्हणजे जेन्ना हें ब्लिचींग घालता, हो 2 MLDचो प्लांट जेन्ना हें ब्लिचींग घालता तेन्ना आमकां कळून आयलें की सादारण 3 किलो ब्लिचींग घातलें वता. आनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे 1000 लिटराक खंय 5 ग्राम ब्लिचींग पावडर लागता. जाल्यार इतल्या ब्लिचिंगाचो घालून हाचो फायदो कितें? आनी बरें घातलें सुद्दां जाल्यार तें उदक कित्याक आमकां निवळ मेळना? खंय तरी आमदारान लक्ष दिवपाची गरज आसा. आमदार आमचो लोकांक दिशाभूल करता. आयज उदक येना घरान, आमदार खंय तरी स्टेटमेंट दिता की आमी निदान नळ दिले, टॅप दिले, पूण टॅप दिवन अर्थ कितें? टॅपांतल्यान हें असलें उदक लोकांच्या घरांनी वता, ताजो प्रश्न कोण सोडयतलो? आतां 60 वर्सां जालीं सादो उदकाचो प्रश्न सुटना आमच्या 70 म्हणजे आमची 70 कितल्याशा फाटी आसा. आमी जायत्या पंचायतींनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या भायर पळयता तेन्ना कितलें डेव्हलपमेंट दिसता आमकां, पूण आमकां 70 तें खंयच डेव्हलपमेंट दिसना. दुसरो विशय म्हणजे आमचे जेन्ना आरोग्य मंत्री सांगता की आपूण हेल्थ सॅक्टर इतल्या वयर पावयला, बरें आसा. हेल्थ सॅक्टर तूं व्हडलें कर, बरी गजाल, त्यो फॅसिलिटीज दी, बरी गजाल, पूण हांव म्हणटा थंय लोकांनी पावप तरी कित्याक? मुळात तेंचें आरोग्य तूं कित्याक सांबाळून दवरिना? थंय मनीस केन्ना पावता? जेन्ना तेचें आरोग्य बरें ना जाता तेन्ना पावता. आयज जर आमकां 70 उदकूच बरें मेळना जाल्यार मनीस आमचे थंय वयतलेच. त्या पेक्षा तूं उदक सारकें दी. म्हणजे हाचो अर्थ असो की आपूण मसंडी बरी बांदून दवरल्या, मनीस मेलो की थंय बऱ्या भशेन तेचें जाळुया ताका, हो असो अर्थ जालो. पूण तो मनीस मरपाच्या पयलीं ताका जें संरक्षण दिवपाक जाय तेची खात्री कोण घेतलो? हांव ह्या तुमच्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान मागता की आमदारान जर हेचेर चवथी पयली दखल घेवंक ना जाल्यार मागीर हो विशय आमी आमच्या हातीन घेतले.